नमस्कार. नमस्कार. आज आमच्या विशा दिदी एनवायरमेंटल सायन्सान शिकता. सो आमकां तुमचे फर्स्ट तुमचे बालपण आयकपाक म्हटल्यार एक धाकटे आसतना कशें कितें केलें तें. सो हांव पेडण्यात शिकलां, म्हणजे सगळें म्हणजे मोस्ट ऑफ द शिक्षण पेडण्यात जालां. फर्स्ट हांव विस्काउंट ऑफ पेडण्यात हायस्कुलान शिकलेलें फ्रॉम 5th till 10th. त्या पयलीं गव्हर्मेंट स्कूल फ्रॉम 1st to 4th. गव्हर्मेंट स्कूल खंयची? वळप्या लागींच आसा म्हणजे, नॉट एक्झॅक्टली पेडण्यां. मागीर सो तेन्ना ल्हानपणान हांगा चडशीं घरां नासलेलीं. सो आमचें घर हांव फर्स्टान आसतना हांगा येयलां. पयलीं आमी पोंबुर्फा रावतालीं, म्हणजे आतां थंयच रावता. तें आमचें मूळ घर. फक्त केन्नाय कितें सण बीन आतां थंय वयता. सो हांगा चड घरां नासलेलीं, थोडीं घरां आसलेलीं. आनी आमी हांगासर बरीं खेळटालीं. थोडीं म्हजीं फ्रेंडां आतां सगळीं जाणां व्हडलीं जालीं, कोण खेळना जाता तशीं. आनी आतांचीं भुरगीं तितकीं खेळनात चड. सो हांगासर न्हू म्हज्या घराच्या फुडल्यान तितलीं घरां नासलीं तेन्ना हे लायक पावसाळ्या दिसांनी बरें सगळें ग्रीन कलराचें दोन अशें हें आसतालें. सगळीं ग्रीन कलराचीं हरणां फुलतालीं. आनी आतां हांगासर चड आमकां हरणां पळोवपाकूच मेळना. आतां बाजारांतल्यान हाडचीं पडटा. हांगा म्हणल्यार ती चवथीक माटोळेक बांदता ती. सो अशीं हरणां फुलतालीं आनी अशें सकयल्यान अशें हें आसलें आनी उदीक भरतालें. सो आमी पावसाच्या दिसांनी थंय खेळटालीं आनी खूब बरें दिसतालें पळोवपाक आनी मजा येताली. बट आतां जशें अशें व्हडलें जालें तशें तशें सगळीं घरां जालीं. आनी दुसरें म्हणजे आमी हें रांदतालीं लिटरली. अशें थंय जंगलान वचून वयर सगळें रान आसलेलें. सो आमी सगळीं जाणां घरा कडल्यान बटाट कांदे बी सगळें घेवन थंय चूल करून गॅस पेटोवन हे चुलीर उजो घालून लाकडां हाडून धाकल्यांक कळ्ळां नासलें रांदपाक, तरी पूण करतालें कितें तरी. कच्ची बटाट्याची भाजी थंय खातालीं कितें तरी. इतकें उजो ना न्हू, कळना आमकां कितें करून. तर हें चोरून व्हरतालीं घरा आसलें. बिफोर 5वी पयली काय 5वी बीन आसतना? 5वी जातकूच अहें मदीं फ्रॉम 1st till 10th मदलें. आनी जालें अशेंच आमी खेळटालीं. आनी आतां सगळें व्हडलीं जालीं. आतां कोणाक खेळपाक कोणाक नाकात फोन घालप बस. आनी पयलें तूं सुद्दां आतां पयलीं हरणां खूब जातालीं ऑलमोस्ट पावसाच्या दिसांनी. श्रावण स्टार्ट जातकूच आतां दिसना चड, खूब कमी. हय खूब कमी. पयलीं आमच्या घरा कडेन बीन आमी हांगासरच व्हरतालीं, बट आतां बाजारांतल्यान हाडटा. आनी मागीर तुमचो असो एक कोण प्रायमरी किंवा हायस्कुलांतले खंयचो टिचर तुमकां याद येता, तुमकां मोटिवेट करून शिकयला किंवा अशें शिकयलें की तुमकां याद येता सो सर बीन? हय, आमचो सर आसलो राजू बोंद्रे म्हणून. सो तेन्ना इतली टॅक्नोलॉजी नासलेली न्हू. सो तो आमकां सायन्स शिकयतालो आनी इट वॉज व्हेरी कायंड आनी बरो आसलो तो. आनी आमकां तो लॅपटॉपाचेर शिकयतालो. मोस्टली आमकां सगळे ऑलमोस्ट टिचर्सी बोर्डाचेर शिकयताली, बट ही यूज टू टीच ऑन लॅपटॉप. आनी सायन्स लेसन लॅपटॉपाचेर हाडून शिकयता. वयर धरून आमकां दिसानासली गर्दी करूंक बसताली आनी तो आमकां शिकयतालो तसो. म्हणल्यार सर तेन्ना एक एडवान्स लेवलाचेर वचपाक ट्राय करतालो. आनी आमची आनी टिचर आसली अनुसया टिचर म्हणून. सो ती कोंकणी शिकयताली आनी ड्रॉइंग शिकयतालें. आनी राजमोहन सर आसलो, ड्रॉइंग शिकयतालो आनी मराठी शिकयतालो. सो तो सर म्हाका खूब आवडटालो. ड्रॉइंग म्हजो फेवरेट सब्जेक्ट पयलींच्यानूच. सो मागीर म्हाका सुद्दां चड मार्क्स पडटाले सर ताचो. आनी तो म्हणजे बरो शिकयतालो, इवन मराठी शिकयतालो न्हू. सो आमकां तो सुद्दां प्रेरीत करतालो कितें बरयलां कितें बरयलां. आजुनूय मेळटा पळय सुद्दां तो सांगता विशा कितें बरय. सो तेन्नाच्यान सदां ही यूज टू लायक मोटिवेट ऑल द टायम. मागीर एक असो तुमकां आनी खंयचो मुमेंट जो याद येता की तुमी शेअर करचो असो? शेअर करचो असो तुवें खंयचो घरान जो भायर घडला आसतलो फ्रेंड्सा बरोबर आनी खंयचो असो? सद्या म्हाका कितें याद येना. मागीर याद येतकूच फुडें सांग. मागीर हायर सेकंडरी तुमची खंय जाली? हायर सेकंडरी गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी पेडण्यां 2 वर्सां आसलेलें. सो तेन्ना हांवें सायन्स घेतलें. मागीर म्हणजे सायन्स एक्चुली म्हाका आर्ट्स घेवपाचें आसलेलें, बट मागीर अशें डिस्कशन करून करून फायनली सायन्साकूच गेलें हांव. म्हणजे तुमचो एक्चुअल इंट्रस्ट आसलो सायन्सान की कोणी सांगलें की एडवांटेज आसा? म्हाका आर्ट्सानूच वचपाचें आसलें. म्हाका आर्ट्सान इंट्रस्ट आसलो, बट मागीर आतां मेळ्ळें. सो तें लायक नाव आय एम इंट्रस्टेड इन सायन्स. म्हणल्यार बिकॉज ऑफ स्कोर आसलो म्हणून सायन्सान गेले? हय, स्कोर आसलो म्हणून सायन्सान गेलें. ओके. आनी पर्संटेज कितें तुमची 10th?
76%. 77 टुवेल्थाक 67. 67. आनी तुमी एनवायरमेंटल सायन्स कित्याक चूज केलो? हय, पयलीं ग्रॅज्युएट जालें, BSc केली हांवें, BSc B.Ed केलें हांवें, बिकॉज म्हाका पयलींच्यानूच टिचर जावपाक जाय आसलेलें. सायन्स घेवन परत मागीर हितून येयलें. हय हय, म्हणजे स्कुलांतल्यानूच म्हाका फुडें टिचरूच जावपाचें आसलें. सो मागीर 11th-12th केली आनी मागीर हरमला गेलें BSc B.Ed करपाक. सो दॅट इज 4 वर्सांचो कोर्स. थंयसर म्हणजे कशें आसता, म्हाका फर्स्ट इयर सेकेंड इयर नॉर्मल सब्जेक्ट 3 सब्जेक्ट घेवपाचे, लायक ऑप्शन आसता फिजिक्स, केमिस्ट्री आनी मॅथ्स, आनी केमिस्ट्री, बॉटनी आनी झुओलॉजी. जेव्हा जे आमचं ट्री प्लांटेशन करतात आपल्याला हांगा झाडां भरपूर लायतात, फोटोज काडटात, पेपरार घालतात, भरपूर घालतात, पण मागीचे पडलेले झाडांक एकटो कोण पळोवंक येना. दिस इज अ फॅक्ट. हांव म्हणटा की बाबा, हांव हिंगा म्हणटा की बाबा तुमी झाडां लावप ना, पण हांव म्हणटा तुमी आपल्या घरा कडेन एक झाड लाया जे लॉंग टर्माक उरतले, व्हडले जातले. एका झाडाची एकट्यान काळजी घेतली न्हू जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता अरावंड आमचें करोडांचें पॉप्युलेशन आहा. सो थोड्या वर्सांनी करोडांची झाडां परत कितें येतली, म्हणल्यार व्हडली येतली. एकट्यान एकूच झाड लायलें जाल्यार एक सिंपल सो म्हाका दिसता की आमी खंय तरी वयर जाल्यार खूब सेव करतले. आतां सोशल मिडियाच्या टायमार कितें जालें की आपूण तें दाखोवप इज मोर इम्पॉर्टंट, मागीर तूं तें फाटीं कितें कर ना कर कोणाक पडला. पण सगळेंच एक सोशल मिडिया खातीर करप इज नॉट इम्पॉर्टंट न्ही. हय, बट तुका सांगता तेजे लोक करतात पळय, लायक वन महोत्सवाक झाडां घालून फोटो अपलोड करता, सो दुसऱ्यांक मोटिवेट जाता. बट त्या टायमार तुवें तुजी काळजी घेवप तितलें इम्पॉर्टंट. एक दीस लायले आनी गेले अशें जाता खुबशे जाले पयले खंय रॉंग दिसलें. हांव ब्लेम करना की आनी कोणा खातीर किंवा तुमी करचें न्हू अशें म्हणना. सारक्यान दुसऱ्या येवूय न्हू की सगळींच जाणां काळजी घेना, थोडी हाजी काळजी घेता. थोडेशे जेन्युइन लोकां पयलें हांवें तेंचो एक खंय तरी एकूय पोस्ट ना, पण जेन्ना इतलीं झाडां लायलीं आनी इतल्या झाडांनी काळजी घेता, स्वताच काळजी घेता, अशीं लोकां आसा स्वता. सो लास्ट तुमचो टायम दिल्या बद्दल खूब धन्यवाद. आनी एक कोणा बद्दल अशें आपलो एक्सपिरियन्स शेअर करपाक जाय जाल्यार येवपाक शकता, सांगपाक शकता कसं तुमच्या फिल्डाचेर